व्यक्ती हातांना जबरदस्त किती घेमर अध्यक्ष देवाचे आहे आणि जिंकून हडपाची जबाबदारी सगळं तुझ्या सोबत हा बाप सारखे मोठे चार्ज दोन्ही गजाली तुझे आमकां कितलो इम्पॉर्टन्स आसा तो त्याच बरोबर आमचे मंत्री काही वेळा भितर हांगा पावतले तांकां ह्या सिटाचो कितलो इम्पॉर्टन्स आहा हेजे वयल्यान आमकां दिसून येता की येणाऱ्या आमकां 20 तारीख पर्यंत जे आमकां आमचे कडेन जे शक्य त्याने आपले मनोगत व्यक्त केले. आमचे मदीं आसात गोंय राज्याचे मंत्री, समाज कल्याण मंत्री, तशेंच आतांच जाणी मुलूक तोफ धडाडीन आपले जे वक्तव्य केले अशे सुभाष फळदेसाय, माजी उपमुख्यमंत्री हे कॉन्फिडन्सान म्हणजे ताच्या आत्मविश्वासाक दाद दिवपा सारकी ते बाय अंजली, हांगसर आशिल्ले सगळे माचे वयले मानीस आमचो सर्वानंद भगत, खुशाली वेळीप, कुश्ट वेळीप, मागीर बाब, त्याच बरोबर प्रभाकर गांवकार, मागीर शीतल नायक, बुधवंत हांगसर सगळे मुखादम पत्रकार आनी तुमी सगळे. बारशा मतदारसंघातल्या आयच्या आमचो एक सगळ्यांत पयलो ध्येय आसा म्हटल्यार अंजली वेळीपाक भरघोस मतांनी आमी जिखून दिवप. ह्या मतदारसंघातल्यान कमळ फुलयतनाच आमचे मुखार एक मोख आसा ती म्हटल्यार आमी एक जवळ जवळ 2,500 ते 3,000 मार्जिनान हो मतदारसंघ आमी जिखतले आणि तो जिखून भारतीय जनता पार्टीक दक्षिणेंतल्यान हांगच्यान पयली सुरवात. म्हाका खरें म्हटल्यार हांव बाबू घडूच म्हणटालो खोश जाता म्हणून. काल रात्री म्हणजे आमी दीसभर भोंवत आसता तर भोंवता भोंवता रात्री जर पयलें जर फॉर्म बी हाजेर जर खंयची जर सही जर हांवें मारल्या म्हणजे पक्षाचे चिन्ह दिवपाक फॉर्म बी म्हणून लागता ते जर कोणाचे मारला जाल्यार ते देवा साक्षीन सांगता ते म्हटल्यार बाय अंजली अर्जुन वेळी. एक विश्वास हो भारतीय जनता पार्टीचेर आसा, एक विश्वास हो आमच्या माननीय नरेंद्र मोदीचेर आसा, एक विश्वास हो डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर आसा आणि एक विश्वास ह्या सगळ्या घटनेन भितर आमकां काम करपी सुभाष फळदेसाय आसा, बाबू कवळेकार आसा आणि बाब आमचो आसा. आता तांच्यांनी म्हटलें की राजकारणान भितर आपूण ना जाल्यार म्हज्या बायलेक दिवप किंवा आपुणूच थंयच रावप, पण ह्या सगळ्याक फाटो दिवन सुद्धा उदार मनान सुद्धा चल हे पालखी किंवा ही घडी आपण आपल्या खांद्यार घेता अशें म्हणपी खुशाली वेळीपाक खरें म्हळ्यार ताळयो फावो जातात आणि ताणें उतर दिल्लें आसा की हो मतदारसंघ तूं बरोवन घे, हो 3,000 ते 3,500 मतांनी आमी निवडून दिले. ह्या हातून भितर फाटल्या 14 वर्सां भितर 12-13 वर्सां भितर ज्यो घटना घडल्यो त्यो घटना घडटकीर आमकां लक्षांत येता की आमकां कितें मेळ्ळें. काँग्रेसीचें सरकार आशिल्लें, आश्वासनां मेळ्ळीं, पण भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जेन्ना गोंयांत आयिल्लें त्या वेळाचेर आमच्या लक्षांत येवपाक लागलें की आमच्या घरांत कितें नाल्यार कितें ह्या हातून भितर पावलां. आनी म्हणून त्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकराचें सरकार आसतना पासून ताजेर जो विश्वास दवरून कमळ जें हांगा फुलता तें कमळ फुलत आमी आज हांगा पर्यंत पाविल्ले आसा. सगळ्यांत व्हडली पार्टी जाली देशांतली, व्हडली 14 कोटी मेंबर, 2 कोटी एक्टिव्ह मेंबर आणि प्रत्येक जण म्हणटा हांव बीजेपी आणि त्याच बरोबर तो फुडें म्हणटा की म्हाका तिकेट दी, तुका तिकेट दी, म्हाका ह्या भितर उदरगतीच्या गंगेन भितर फुडें वचपाक जाय. एका खंयच्याच तरी विशिश्ट खंय तरी कोणाक तरी लांगून हें करप किंवा ताका एपिजमेंट करप अशें ह्या भारतीय जनता पार्टीन केलें ना. म्हणून आमी तळागाळांतल्यान आयले, गरिबींतल्यान आयले, शहराच्या घरांतल्यान आयले, पण आमी आयज ह्या लेवलाचेर जर पावले जाल्यार तर एक विश्वास दवरून आशिल्ले त्या वेळार पासून सुरवातीक पासून कमळ दवरलें ते आतां पर्यंत कमळ दवरलें आणि आज ह्या हातूंतून सांगतना आमकां ह्या समाजान सुद्दां
या फाटले एक 4-5 वर्ष जर पळयलें जाल्यार नरेंद्र मोदीजीचे स्वप्न जे आसा ते दिसती पडटा. ह्या समाजातले सगळ्यात उच्च स्थानाचेर जर कोण जर बशिल्ले आसा जाल्यार एसटी समाजातली जाल्यार द्रौपदी मुर्मू जेन्ना बसता तेन्ना काळीज खोशेन भितर फुलता की ह्या समाजाक सुद्धा जर न्याय दिवपी जर कोण आसा ह्या सरकार भितर. ह्या अनेक वेळाचेर आमकां अनेक गोष्टी दिसता. आयज गोंयच्या हातून पटलाचेर सुद्धा सभापती पदाचेर उच्च पदाचेर सुद्धा जर बशिल्लो बाब गणेश गांवकार आसा जाल्यार ह्या बारीक समाजांतल्यान गेल्लो आसा. आज अनेक ह्या समाजाच्या फुडाकारा खातीर ह्या सरकारान स्किमी केल्यो. आमी केन्नाय म्हणटाले, आमी ते जोकिंग म्हणटाले, म्हणजे हांगा खूब पयलीं हांव केन्नाय म्हणटा, परत ते भाशणान उलोवपाची गरज ना. पण आमी जेन्ना लोकांच्या दारान भोंवताले तेन्ना सरसकट लोकांचो एक हें आसतालो, आयले मेले चोर मत मागपाक म्हणटाले. पण आयज ते उलयना, कारण प्रत्येक घरांतलो एक भुरगो शिकलेलो आसा. प्रत्येक घरांतलो कोण नाल्यार कोण तो शिकता आनी तो आवयक सांगता, आवय तो तशें ना, नरेंद्र मोदी साहेबान हें केलां, आवय अशें ना, त्या आमच्या भुरग्यां खातीर आमकां हें जर कोणें जर केलां ह्या सरकारान केलां. हे कोणे तरी सांगपाक गरज आसा. एक वेळ काढून पळयात जो फाटले 10-15 वर्सां पयलीं ज्या वेळाचेर आमच्या घरान आमकां संडासी नासतालो, दारान उदक नासतालें, लायट सारकी पेटना आशिल्ली, असल्यो सगळ्यो गजाल्यो आमच्या आवय भयणींनी सगळ्यो सोंसल्यो. आनी आयज ही उदरगतीचे गंगेच्या निमतान भितर प्रत्येक घरा भितर व्यवस्थीत हे सगळें जर दिवपाचें जर काम कोणें केलें जाल्यार भारतीय जनता पार्टीन केल्लें आसा. म्हणून म्हाका परत तें याद करचें पडटा, परत एकदां सांगचें पडटा. महिलांचे सशक्तीकरण जर करताना महिलांक एक प्लॅटफॉर्म करपाक दिवप, हे सेल्फ हेल्प ग्रुप करप. सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे तांच्या ते विवोच्या आदारान आसात, ते बाकीच्या आदारान आसात, तांकां जर कितें तरी उदरगतीचे साधनां म्हणून 2 रुपये घरांत पावोवप, तांकां आर्थीक आदार करप, हे भारतीय जनता पार्टीन केल्लें आसा. आनी म्हणून कोण तरी येतले आनी वेगळे वेगळे सांगतले, आयज तूं ताका म्हणनाका, केन्ना कोणाक म्हजो राग आसतलो, केन्ना कोणाक सुभाषाचो, केन्ना बाबूचो राग आसतलो. हो राग सायडीन दवरपाक जाय. तो राग म्हणटा तो पार्टीक डॅमेज करपाक जायना. शेवटी कितें आसा, हुंदराच्या जाळान घराक उजो आयलो म्हणटा, हुंदीर गेले पडून आनी घर गेले जळून, तसली जावपाक जायना. कारण आमकां जर कोण जर सध्या सक्षम अशें जर सरकार देशाक दिल्लें आसा तें माननीय नरेंद्र मोदीन दिल्लें आसा. त्या खातीर ह्यो सगळ्यो सकयल पर्यंत येवजण्यो आनीकय आसा, खूब आसा. म्हणजे जादूगराच्या पोटलीन नवीन नवीन कितें तरी येवजण्यो आसतात, स्किमी आसतात, त्यो आमकां सकयल व्हरपाक जाय. आनी म्हणून नरेंद्र मोदीन एक आव्हान केलां की सकल्यो ज्यो संस्था आसात, लोकल सेल्फ बॉडी, त्यो घट जावच्यो आनी त्यो आमच्यो आसच्यो, जाल्यारूच आमकां हें मेळटलें. म्हणून देशान ते डबल इंजीन म्हणल्यार कितें, परत दोतोर सावंत उलयता तें म्हळ्यार केंद्रान सरकार आशिल्लें तें एक इंजीन आनी हांगा आमचें सरकार आसा तें दुसरें इंजीन, 2 इंजिनां लावन आमची गाडी वता म्हणून. आनी ह्यो सगळ्यो सकयल स्तराक पावपाक लागून नरेंद्र मोदीन जेन्ना उलो मारला जाल्यार आमचें हांगा सरकार आसूंक जाय आनी आमच्यो पंचायती आसूंक जाय, आमच्यो जिल्ला पंचायती आसूंक जाय. म्हाका दिसता हे सगळे तुमी हांगासरले सगळे हुशार आसात, तुमकां हे सगळे गजाली खबर आसा आनी तुमी इतले मोठे संख्येन इतले वेळ पर्यंत हांगा रावल्यात. आनी हो जो विश्वास आसा तो विश्वास तुमी खंयच पयस सोडोवचे ना. आनी ह्या सरकाराची ध्येय धोरणां जी सकयल पर्यंत व्हरपाक खातीर आमकां एक मनीस जाय, तो म्हटल्यार तो मनीस हांगा ह्या बारश्या जिल्हा पंचायतीच्यान अंजली अर्जुन वेळीप हाजे रुपान दितले. 20 तारखेक याद दवरात, 20 तारखेक आमी कमळाचेर शिक्को मारतले आनी कमळाचेर शिक्को मारून आमी अंजली अर्जुन वेळीप हाका भरघोस मतांनी निवडून दितले आनी आमच्या नरेंद्र मोदीजींचे स्वप्न, डॉक्टर प्रमोद सावंताचे स्वप्न आसा ते साकार करपाक आमी हातभार घातले. इतलें सांगता आनी तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां इतले संख्येन इतले वेळ उबे रावले, हो मोठो तुमच्या प्रचाराचो धडाको असोच दवरात आनी हे सीट जिखून हाडटले अशा आशा, अपेक्षा आनी विश्वासान म्हजी 2 उतरां पुरो करता. देव बरें करूं. म्हणजे सगळे भाव भयणींनो, चड टायम येवचो ना, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, प्रिंट मिडिया बी आसात, पूण आयज खऱ्या अर्थान जे व्हडले बाबान सांगले त्या प्रमाणे आयज बाय अंजली म्हळ्यारच आमच्या अण्णाचे घरकान, अण्णा आमचे आदले सरपंच, जे मुद्दम म्हाका सांगन दिसता अण्णा अशें पळोवपाक गेल्यार पयलीं खास सारके बीजेपीचे कार्यकर्ते, पूण जेन्ना आमी आमचे कडेन सहवास येयलो आनी तेजे उपरांत जेन्ना हांव बीजेपी भितर 19 येयलो, तेजे उपरांत जेन्ना आमी लागींसार आसात आनी ते खंबीरपणे, आनी तेच्या पयलीं आमी बरे एक लागींसार आसले, एक वोट आनी एक मतान ते आमचे भितर राविल्ले आसात, खंबीरपणे राविल्ले आसात. आनी आयज त्यांच्या घरकान्नीक आयज बाय अंजली अर्जुन वेळीप एका पक्षांनी तेजे विश्वास दवरून अण्णाचें कार्य पळोवन, व्हडले बाबाचें कार्य पळोवन सगळ्यांच्या विनंतीनुसार आयज तांकां आमी पक्षांनी हे दिल्लें आसा. तेन्ना तेंचें कार्य भरपूर आसा. आयज तुमी आमचे मदीं आतांच सगळ्यांनी म्हणलें आसा की बाय अंजली एका भरघोस मतान आमी जिखोवन दितले. व्हडले बाबान सुद्दां सांगलां
की आपण 20 वर्सां हांगा झेडपी एक पावटी 5 वर्सां बायल आणि 15 वर्सां तो तेच्या पयलीं सरपंच. पूण जेन्ना त्यांनी आयज मुद्दम जावन आयज ताका जाय जाल्यार महिला रिजर्व आसली आणि ताका लागून तेच्यान जाय जाल्यार परत एक सविताबाई जे जिल्ह्याची उपाध्यक्ष जाऊन गेल्या त्याच्या म्हणपाक जाता आसलें की आपल्याक बायलेक परत एक फावटी संधी दिवची. पूण तेणें तशें केलें ना. तेन्ना जेन्ना आमी ठरावीक जेन्ना मनीस बसले सगळ्याक तेन्ना त्यांनी पयलीं म्हणलें नांव प्रपोज करता आसा आपल्या एक फावटी नाका की आपूण 20 वर्सां केल्ली आसा आतां कोणाक तरी नवी मनशाक संधी दिवया आणि त्या प्रमाणे आज बाय अंजली फुडें येयल्ली आसा. पावणे हे बी राजकारण्या भितर थोडे काळीज आसपा जाय पडटा कित्याक आपूण कोणाकच राजकारणा भितर आसतना मुद्दम जावन संन्यास घेवन कोणाकच दिसना. कितले वर्सां जाले ते परत रावन दिसता. पण आज व्हडले बाबान ते मोठी काळी दाखयल्ली आसा की आपूण ह्या फावटी रावना हे एक मोठे काम केल्लें आसा. भावना आयज आमकां हो जिल्हा पंचायत जे आसा सावथाचे आमकां जिखपाचें आसा. तुमकां खबर आसतलें आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत कशे पद्दतीन काम करतात. सगळ्यांक कोणाचो भेदभाव करनासतना म्हणटाचे ते काम करीत आसात. आणि पक्षाची जेन्ना धोरण आमची बाब दामबाब यांनी सांबाळली तुमकां खबर आसतली 40 मतदारसंघांनी तेमी कशे पद्दतीन फेरी केले. जशें की इलेक्शनाचें वातावरण जशें आतां इलेक्शनाची मिटींग जातल्यो ताच्या पयलींच त्यांनी अध्यक्ष जाले उपरांत 40 मतदारसंघां दौरे केल्ले. म्हणजे एक बऱ्यापैकी सगळे मतदारसंघ आखी गोंय पिंजून काडपाचें काम जे आसा ते आमचे अध्यक्ष आणि आमचे मुख्यमंत्री करीत आसात. आज मुख्यमंत्र्याचे कार्यक्रम सुद्धा आमचे खूप असले. आज गिरदोरी मतदारसंघात त्यांची मिटींग आसली पण त्यांचे सगळे संपूर्ण आज कार्यक्रम रद्द झाले कित्याक आज काही गजाली आमचे कलंगूट भागांनी जे वाईट गजाल घडल्या त्याच्या खातीर मुख्यमंत्र्यांनी आपले कार्यक्रम सगळे रद्द केले आसा. परत ते आमच्या भागांनी येतले. म्हणजे आयज आमकां जिल्हा पंचायती भितर नॉर्थाक तर आमी बऱ्यापैकी जिखतात सगळ्यांक खबर आसा. गेल्ल्या फावटी सुद्धा आमी पंचायतींतले 23 येयल्ले. ह्या फावटी आमकां सावथाक तशेंच सावथाक आमकां 17 येयल्ले 25 पैकी. ह्या फावटी आमकां त्याच प्रमाणे जशें आमी गेल्ले फावटी जे 17 हे केल्ले त्याच प्रमाणे आमकां परत एक फावटी अशें 17चे प्लस करून आमकां सावथ गोवा जिल्हा जिखपाचें आसा. आनी तातूंत भितर जे आमची जिल्हा पंचायत लागता आमकां जावं ती बार्शी आसतली जावं ती खोला आसतली आतां हेजे उपरांत आमी खोला वयतले जावं ती गिरदोरी आसतली जावं ती शेळडे आसतली ह्यो आमकां सगळ्यो आमकां लागतात. आनी ताचे भायर बाकीच्यो आसात. म्हणजे 25 हेतू भितर आमी बऱ्यापैकी हे घेवन आयज अध्यक्षान म्हणलें आसा की परत एक फावटी जिल्हा भितर आमकां काबीज करपाक जाय. सावथ गोवा भितर आमकां आमच्या अध्यक्षांनी उपाधी हाडपाक जाय. हांव सगळें करता जाल्यार तुमी जशें आज परत काम करीत येयल्ले आसात. बार्शी गांवचो परफॉर्मन्स सगळीं बरो आसा. पर सुद्दां जेन्ना काही प्रमाणाक हांव म्हणजे बाकी भागांनी म्हाका मात्र कमी पडली आनी हांव हारलो. हांव जरी हारलो जाल्यार सुद्दां हांव बार्शी गांवचो केन्नाच उपकार विसरपाक शकना. बार्शी गांवांत म्हाका लीड दिल्ली पंचायतीन म्हाका लीड दिल्ली. तेजे उपरांत पंचायती इलेक्शन जालें तेन्ना सुद्दां म्हाका तुमी परत साथ दिली आनी आज भाजपाचे आज पॅनल आमचे मदीं आसा पंचायत आमचे मदीं आसा. तेजे उपरांत आनी एक इलेक्शन जालें खासदाराचें इलेक्शन तर खूब कडेन असेंब्ली आणि तर खासदारकीचे कंपेअर करीत जाल्यार खुबशा मतदारसंघांनी मात्र कमी पडली. म्हणून तुम्ही म्हजी मतदारसंघाक त्या मतदारसंघ कमी पडला 2,500 मतां तुम्ही वाड दिली. जशें आमकां असेंब्ली आणि जर लोकसभा पळयत जाल्यार 2,500 मतांची वाड झाली आणि तातूंत भितर 1,000 प्लस वाड ह्या तुमच्या बार्शी पंचायतीची आसली. म्हणजे अशे पद्दतीन तुम्ही सोडली ना. ताका लागून आमकां अपेक्षा अध्यक्षाक अपेक्षा चड आसात सगळ्यांक चड आसात की तुम्ही चडांत चड मतांनी जशें व्हडले बाबान म्हणलें की चड वर्सां जाली थोडे एंटी हे जाता. म्हाकाय चड वर्सां जाली म्हणटकीर थोड्या लोकांनी हे केले आसतले आतां कळ्ळे आसतले. तशें व्हडले बाबाकय मातशी चड वर्सां जाली म्हणटकीर थोडे हे आसतात म्हाकाय असले ताकाय असले नाराज आसता लोक चड वर्सां जाली उपरांत म्हाकाय म्हणजे नाराज जाल्ले. पूण आयज अंजलीबाई फ्रेश आसा आनी ताका लागून तेणी म्हणलां की अंजलीबाईक 2 किंवा 2,500 मतांनी आमी तिका निवडून दितले हे आमी कायम करपाक जाय. कित्याक आयज आमकां भक्कम सरकार आसा त्या भागांनी सुभाष फडणवीस आसात तांकां 2 पंचायती पडटात. म्हणजे की ते पयलीं खंबीरपणान काम केल्लें आसा आतांय ते खंबीरपणान काम करतले आनी करतलेच. म्हणजे त्या प्रमाणे आमी केपी मतदारसंघ आणि सांगे मतदारसंघ एक संघ रावन जेन्ना काम करतले तेन्ना आमी ही आघाडी बऱ्यांतली बरी आनी वाडीव आमकां कोण आडोवचो ना. तेन्ना तुमकां प्रत्येकान विनंती जिखता म्हणून रावन तुम्ही लूज रावं नाकात. कित्याक जिखता म्हणून रावन लूज रावन म्हाका लूज केला. परत ती मिस्टेक जावपाक येना. परची पावटी म्हणजे भोंवता आसतना प्रत्येक पंचायतीन 1,000-1,500 कार्यकर्ते भोंवप ओल्ड बीजेपी न्यू बीजेपी म्हणून सगळ्यात बरोबर भोंवप. सगळ्यात बरोबर आसा ह्या भोंवणा भितर तुमी कितें केलें भितर ग्रासरूट लेवलाक गेल्ला लोक काम करपाक सगळे आसा. गेली 25 वर्सां आमी आमने सामने लढटात ते सगळे आमी एकठांय लढटात. कोण ओपोजिशन कोण नाका म्हणून त्या ओपोजिशन त्या भुरग्यांचो खेळ म्हणून. पूण तेन्ना तुम्ही कोणा भायर हाडूंक म्हणजे नेटान काम करूं शकला की इजी घेतले आनी इजी घेतले कारणांनी हे पळय आमकां 5 वर्सां भोगची पडली. पण हे अशें परत घडपाक जायना. ताका लागून तुम्ही भाई अंजली काम करता आसतना सामके प्रत्येकानी आपल्या आपल्या भागाची मतां खेचून हाडची पडटली. आनी आमी
अशें करचे चडांत चड आमी लीड कशें घेतले हो आमी प्रयत्न करचो पडटलो आनी तुमी करतले अशें हांव गरज धरता. चड टायम घेवचे पयलीं म्हाका 20 वर्सां तुमी म्हाका जिल्हा पंचायतीचो अध्यक्ष मेंबर जावपाक तुमी आदार केलो. हांव सगळ्यांचो उपकारी आसा. तुमी त्या उपकाराच्या वतीन हांवें त्या गांवांत सगळ्या बार्शी पंचायतीच्या बार्शी जिल्हा पंचायतीच्या वाठारांत काम करपाचो प्रयत्न केलो आसा. सगळे जे जे मेन देवळा कडेन जे काम आसा ते हांव काम केल्लें आसा. आमी जी गटारां ते बाकीचें काम केलां जे लोकांक जाय आसा लोकांच्या धालांचे मांड बाकीच्या क्लबाचे बाकी सगळे जे काम करपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा आनी 5 पंचायती काम केल्लें आसा. आनी काम करता आसतना आमचे आदले आमदार हांचे सहकार आसलें आनी तशेंच आमचे मुख्यमंत्री आनी आमकां चड फंड दिलो आनी आतां तर आमचे दामबाई हे सगळे गोंयभर भोंवता. तांचो जिल्हा पंचायतीक आदर आसलो. ते सदांच आमकां मार्गदर्शन करीत आसा आनी तुमी केन्नाच आमकां अडखळी हाडना. तुमी हें काम करात तें काम करचें अशें तेमी केन्नाच केलें ना. आनी ज्या जिल्हा पंचायत मेंबर जाला तांकां पूर्ण अधिकार दिल्लो आसा. तुमी ज्या गांवांत लोकांचें काम जाय आसा तें तर तुमी काम करचें अशें आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष हे एक मनमेळावे अध्यक्ष जावन आसा. सगळ्यांक मेळपी सगळ्यांक फुड्यान घेवन वचपी अशें आमचे अध्यक्ष जावन आसा. नमस्कार सगळ्यांक. आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष सर दामू नायक यांचे स्वागत करता. तशेंच आमचे आदले आमदार बाबू कवळेकर त्यांचे स्वागत करता. तशेंच आमचे सरपंच बाब शानू वेळीप त्यांचे स्वागत करता. तशेंच आमचे सगळे पंचायतीचे पंच त्यांचे स्वागत करून तुमचे सगळ्यांचे माझे सपोर्टर तुमचे स्वागत करता. भारतीय जनता पार्टीन माझ्यावर विश्वास दवरून म्हाका तिकेट दिल्या बद्दल हांव त्यांचे आभारी आसा. सगळ्यां कडेन मागता की भरघोस मतांनी म्हाका निवडून हाडचे अशें दिसता. थँक्यू. मतदारसंघ म्हळ्यार झेडपी आमी फाटले खेपेक बाबाक म्हळ्यार आमच्या कुशाली वेळीप यांच्या अध्यक्षतेखाला मतदारसंघ आसलो. आज परत एक फाटी आमचे कडेन जबाबदारी आयिल्ली आसा की अंजली अर्जुन वेळीप एक महिला उमेदवार आमी ह्या मतदारसंघात दिल्ली आसा. आनी भारतीय जनता पक्ष जे काम करता ते विकासाच्या दृश्टीन काम करता. आमी जो डेव्हलपमेंट करता तो सर्वांच्या सगळ्यांक बरोबर घेवन असो विकास करता. आज खंय तरी गेल्ल्या विधानसभेच्या वेळात केपें मतदारसंघात एक चूक जाल्ली. ती चूक सुदारतली जर जायत जाल्यार झेडपी पंचायत इलेक्शन आसतले पंचायत इलेक्शन जर आसतली ही सगळी इलेक्शन आमकां जिखची पडटली सगळ्यांनी एकत्रितपणे रावन. आनीक 5 पंचायती 2 पंचायती ज्यो आसात सांगे मतदारसंघात येतात 3 पंचायती ह्या मतदारसंघात येतात. आमी खंयच भेदभाव न करता आपापसा मदले खंयचोच मतभेद न धरता आमकां एकमेव ध्येय मुखार दवरून वचपाक जाय की आमी जे म्हणटात माननीय नरेंद्र मोदीजीचे सरकार केंद्रान आसा. दोतोर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वा सकल गोंयांत सरकार आसा आणि हे सगळे सरकाराचे काम सरकाराचे सगळे येवजणी सकल्ल्या स्तरापर्यंत अंत्योदयापर्यंत जर आमी पावयतले जाल्यार आमकां जिल्हा पंचायतीचो सदस्य निवडून धाडपाक जाय आणि दक्षिण गोंयान परत एक फाटी जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष आमकां निवडून दिवपाक जाय. भारतीय जनता पार्टीचा वंदे मातरम. भारत माता की जय. भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की जय. वंदे मातरम. भारतीय जनता पार्टीचा डॉक्टर प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं. रामू भाई तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं. सुरेश भाई तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं. कवळेकर तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं. भारतीय जनता पार्टीचा जय.